नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारत आनी गयानान भलायकी, हायड्रोकार्बन, शेती आनी हेर संबंदीत मळांचेर सहकार्य वाडोवपा खातीर 10 कबलातींचेर सय केल्या. कोरोनाचो काळ आसूं वा सैमीक संकश्टां आसूं, ताक निर्माण करप आसूं वा उदरगतीचे प्रस्न आसूं, भारत कॅरिकॉम वांगडी देशां सयत सदांच उबो रावला, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लींत उत्कल केसरी डॉक्टर हरेकृष्ण मेहताब हांच्या 125व्या जल्मदीस सुवाळ्याचें उक्तावण करतल्यो. भारताच्या 55व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार प्रसार भारतीच्या वेव्ज ह्या OTT प्लॅटफॉर्माची सुरवात जाली. बिहारांतल्या राजगीर हॉकी स्टेडियमांत काल जाल्ल्या बायलांच्या आशियाई चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तींत भारतान चीन पंगडाक हारोवन वस्तादपण मेळयलें. आतां पुराय खबरो. भारत आनी गयानान भलायकी, हायड्रोकार्बन, शेती आनी हेर संबंदीत मळांचेर सहकार्य वाडोवपा खातीर 10 कबलातींचेर सय केल्या. वैजकीय उत्पादनां, जनौषधी येवजण, सांस्कृतीक विचार दिवप घेवप अशा जायत्या विशयावेल्या कबलातींचेर सय जाल्या. काल सांजे जॉर्जटाउनांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी गयानाचे राष्ट्राध्यक्ष डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली हांच्या चर्चे उपरांत ह्या कबलातींचेर सय केल्या. कोरोनाचो काळ आसूं वा सैमीक संकश्टां आसूं, ताक निर्माण करप आसूं वा उदरगतीचे प्रस्न आसूं, भारत कॅरिकॉम वांगडी देशां सांगातान सदांच उबो रावला आनी एक विश्वास दवरपा सारको भागीदार म्हूण मुखार सरला, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. जॉर्जटाउन गयाना हांगा काल रातीं जाल्ल्या दुसऱ्या भारत कॅरिकॉम शिखर परिशदेंत उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी आपले विचार मांडले. ही शिखर परिशद 5 वर्सां उपरांत जाता आनी ह्या 5 वर्सांत संवसारान जायते बदल जातना पळयल्यात आनी मनशान जायत्या संकश्टांक आनी आव्हानांक तोंड दिलां. ग्लोबल सावथाच्या राष्ट्रांचेर हाचो परिणाम जाला, अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. कॅरिकॉम सयत भारतान सदांच ह्या आव्हानांक तोंड दिवपाचे यत्न केल्यात, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मुखार सांगलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लींत उत्कल केसरी डॉक्टर हरेकृष्ण मेहताब हांच्या 125व्या जल्मदीस सुवाळ्याचें उक्तावण करतल्यो. ह्या कार्यावळी वेळार त्यो डॉक्टर मेहताब हांच्या यादीन एक खाशेलें तिकीट आनी नाणें हांचें अनावरण करतल्यो. डॉक्टर हरेकृष्ण मेहताब हांचो जल्म 21 नोव्हेंबर 1899 ह्या दिसा अगरपाका, ओडिशांत जालो. ते सुटके झुजारी, राजकारणी, फुडारी, लेखक, इतिहासकार, समाज सुदारक आनी पत्रकार आशिल्ले. डॉक्टर मेहताब हांकां तांची इत्साशक्त, निर्णय घेवन ताजेर ठाम रावपाची तांक आनी सगळ्यांचेर प्रभाव करपा सारके गूण हांकां लागून वळखतात. राज्याच्या मुखेल फुडाऱ्यां मदले एक म्हूण तांणी आपली आगळी वळख आनी सुवात तयार केली. भारताच्या 55व्या आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार प्रसार भारतीच्या वेव्ज ह्या OTT प्लॅटफॉर्माची काल सुरवात जाली. ह्या प्लॅटफॉर्माचेर जायत्या भाशांनी खबरो, मनरिजवण, सिनेमा, फिल्म, TV शो, खेळ सयत वेगवेगळे चॅनल आसतले. इतले मजगतीं हाचे आदीं डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखेमेरेन चलपी भारतीय आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सवाची सुरवात जाली. ह्या कार्यावळींत बॉलिवूडांतल्या कलाकारांनी सादरीकरण केलें. तातूंत 90s रिवायंड हाचोय आस्पाव आशिल्लो. राज कपूर आनी मोहम्मद रफी सारक्या दिग्गज कलाकारांक व्हिज्युअल, कविता आनी संगिता वरवीं आर्गां ओंपप हें ह्या कार्यावळींतलें एक मुखेल खाशेलपण आशिल्लें. महाराष्ट्र आनी झारखंड विधानसभा वेंचणुके खातीर काल शांतिकायेन मतदान जालें. महाराष्ट्रांत 65.02% तर झारखंडांत 68.45% मतदान जालें, अशें वेंचणूक आयोगान म्हळां. दोनूय राज्यांतल्या मतदानान 2019च्या वेंचणुकांचो विक्रम फाटीं सोडलो. महाराष्ट्रांतल्या कोल्हापूर जिल्ह्यांत सगळ्यांत चड 76.25% मतदान जालें. महाराष्ट्रांतल्या सगळ्या 288 विधानसभा मतदारसंघांत काल एकाच पावंड्यार मतदान जालें, जाल्यार झारखंडांत 38 विधानसभा मतदारसंघांत दुसऱ्या पावंड्यार मतदान जालें. काल 4 राज्यांतल्या 15 विधानसभा मतदारसंघ आनी महाराष्ट्रांतल्या एका लोकसभा मतदारसंघा खातीर पोटवेंचणूक जाली, अशें वेंचणूक आयोगान कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. उदेंत उत्तर प्रदेशांत आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांत आयज सकाळीं आनी रातीं धुकें पातळोवपाची शक्यताय आसा,
अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. अंदमान निकोबारान फाल्यां नेटान पावस पडटलो असोय भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. आसाम, मेघालय, तमिळनाडू, पुद्दुचेरी, केरळ आनी माहींत फाल्यां जोगला सयत गडगड जाव येता असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. दिल्ली एनसीआरांतल्या हवेचो दर्जो सामको वायट जाला. आयज सकाळीं 7 वरांचेर हवेचो दर्जो निर्देशांक AQI 381 नोंद जाला. भारतान काल सांजे बिहारांतल्या राजगीर हॉकी स्टेडियमांत जाल्ल्या बायलांच्या आशियाई चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तींत चीन पंगडाक हारून वस्तादपण मेळयलें. निमण्या फेरयेंत भारतीय बायलां हॉकी पंगडान चीनाक 1-0 अशा गोल फरकान हारयलें. पयलीं चीनान गोला खातीर खर यत्न केले, पूण भारतीय बचाव फळीन बेस बरो खेळ केलो. तिसऱ्या क्वॉर्टरांत दीपिकान पेनल्टी कॉर्नराचें रुपांतर करून ह्या खेळांतलो एकोडो गोल केलो. इतले मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखर हांणी भारतीय बायलां हॉकी पंगडाक परबीं भेटयल्या. बिहारचे मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांणी पंगडा मदल्या दरेका खेळगड्याक 10 लाख रुपयांचें इनाम दिवपाची घोशणा केल्या. समाजांत बदल आनी समता आनी समानता हाडपा खातीर शिक्षण हें सगळ्यांत व्हडलें माध्यम आसा अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखर हांणी सांगलां. राजस्थानांतल्या झुंझुनू जिल्ल्यांतल्या कजरा हांगा काल जवाहर नवोदय विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करतना उपराष्ट्रपती जगदीप धनखर हांणी शिस्त, संस्कृताय आनी मनीस उदरगतीचें म्हत्व सांगलें. ल्हान पिरायेचेर भुरग्यांनी नैतीक मुल्यां विकसीत करपाचेर भर दितना तांणी सांगलें, एकामेकांमदले भावाभावाचें नातें आनी शिस्त वाडप हो भुरग्यांच्या जिविताचो म्हत्वाचो भाग आसूंक जाय. देशाचो जीव गांवगिऱ्या वाठारांनी आसा अशें उपराष्ट्रपतींनी सांगलें. देशांत अन्न पुरवण करपी शेतकार गांवगिऱ्या वाठारांनी रावता अशें तांणी सांगलें. पंचायत राज, नगरपालिका ह्या सारख्या संस्था वरवीं भारतांत तळागळांत लोकशाय घटमूट केल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाचो उल्लेख करून तांणी ताका खेळ बदलपी अशें म्हळें. 3 दशकां उपरांत भारताक नवें शिक्षणीक धोरण मेळ्ळां. तातूंत विद्यार्थ्यांक कुशळ करपाचो हेत आसा अशें तांणी सांगलें. 2047 मेरेन भारताची उदरगत करपाक ह्या धोरणाची म्हत्वाची भुमिका आसतली. विद्यार्थ्यांक पर्यावरणाचें, सैमाचें म्हत्व कळून ताची जाणविकाय जावपा खातीर तांणी आपल्या आजो आजीच्या नांवान झाडां लावपाचो उलो मारलो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी काल व्हिएंटिनांत चीन, लाओस आनी मलेशियांतल्या आपल्या समपदस्थांकडेन द्विपक्षीय बसका घेतली. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग 11व्या आसियान संरक्षण मंत्र्यांची बसका ADMM+ हातूंत वांटो घेवपा खातीर आनी प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय सुरक्षेच्या मुद्द्यांचेर चर्चा करपा खातीर 3 दिसांच्या लाओस भेटेर आसात. चायनांतल्या शेन्झेन हांगा सुरू आशिल्ल्या चायना मास्टर 2024 सर्तींतल्या प्री क्वॉर्टर फायनलींत आयज लक्ष्य सेनचो खेळ डेन्मार्काच्या रस्मुस गेमेक आड जातलो, जाल्यार PV सिंधूचो खेळ सिंगापूरच्या यो जिया मीन आड जातलो. मालविका बनसोडाचो खेळ थायलंडाच्या सुप्निदा काथेथॉंग आड जातलो. अनुपमा उपाध्यायचो खेळ जपानच्या नात्सुकी निदायरा आड जातलो. गोंयचो संवसारभरांत फामाद आशिल्लो सेंट फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूट दर्शन सुवाळो आयज बिरेस्तार सावन सुरू जाता. सुरक्षा उपाय येवजणेचो भाग म्हूण पुलिसांनी चर्चीच्या सहकार्यान भावीक तशेंच पर्यटकां खातीर एडवायझरी म्हळ्यार मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. चर्चींत मोबायल व्हरपाक मेळटलो, मात तो बंद म्हळ्यार स्विच ऑफ दवरचो पडटलो. व्हडली बॅगां व्हरपाचेरूय बंदी आसतली. पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी ही म्हायती दिली. वाठाराचेर नदर दवरपा खातीर 400 परस चड CCTV कॅमेऱ्यांची वेवस्था केल्या. हे भायर मेटल डिटेक्टर, वॉच टॉर्चच्या आदारान सगळ्या घडणुकांचेर पुलीस नदर दवरतले अशें कौशल हांणी मुखार सांगलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भारत आनी गयानान भलायकी, हायड्रोकार्बन, शेती आनी हेर संबंदीत मळाचेर सहकार्य वाडोवपा खातीर 10 कबलातींचेर सय केल्या. कोरोनाचो काळ आसूं वा सैमीक संकश्ट आसूं, ताक निर्माण करप आसूं वा उदरगतीचे प्रस्न आसूं, भारत कॅरिकॉम वांगडी देशा सयत सदांच उबो रावला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लींत उत्कल केसरी डॉ. हरेकृष्ण मेहताब हांच्या 125व्या जल्मदीस सुवाळ्याचें उक्तावण करतल्यो. भारताच्या 55व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार प्रसार भारतीच्या बेव्ज ह्या OTT प्लॅटफॉर्माची सुरवात जाली. बिहारांतल्या राजगीर हॉकी स्टेडियमांत काल जाल्ल्या बायलांच्या आशियाई चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तींत भारतान चीन पंगडाक हारून वस्तादपण मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.